Babaji, ani putaji, ani povitat merce navi. Amen. Amcha som Jesu Christa ci kurpa, Baba tsomu, ani povitat mea tsohi kvod, Tum ce sovei asu. Tum ce sovei. मोगाल बा भयणनो वडे भक्तिपणान आनी भावार्थान बरोवन आयज आमी असुमता सायबिणीक आमच्या आश्कारिणीक मान दितांव तिच्या आश्र्याकाल आमी जल्मतांव वाडटांव आमचो कुटूंब घडटांव वावर दंडो चलयतांव आनी जियेतांव तिचे मजतीन जी बरेपणां आमकां फावो जाल्यांत तांचे खातीर बापाक आर्गां दिवया आनी आसुमता सायबिणीक आमची सांगातीन करून आमचें जिवीत जेजूच्या पावलांनी चलूंक सोर्गीच्या जिविताचे आवंडे काळजान बालगून सगळ्यांक भलायकी मागून हे दोबाजीक मिसांत बांटो घेवया आनी म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो जशें आतांच आमच्या ह्या भावान आमकां उगडास केला आसून सायबीण आमची आस्कारीन जेजूच्या पावलांनी चल्ली देखून देवान तिका कुडी ओत्म्या सयत सरकार व्हेली जायते पावटी आमच्या जिवितान आमी आमच्या पावलांनी चल्ल्यांव आमी जेजूच्या पावलांनी चलूंक ना आमकां जायती वाट आमी धरल्या जेजूक जायती वाट आमी धरूंक विसरल्यांव ह्या आनी हेर आमच्या पातकांचो हे पोरबे सुमयारी की खेरीत भाशेन उगडास करून बापा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया आनी सगळीं दुखी काड जाण म्हणुया हांव पातकी सर्पदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्ल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवळ अपराध ह्या पासो सदांच आंकवार मळी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता
सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक आमेन. इमिसाची भेट हे फिरगोचेन रावतल्या तर एका गोराब्या पासत हांव भेटयता. आसून साहेबणीच्या आस कार्यकाल जियेतल्यांचेर ही आमचे सुर्गीचे आवयची उपट बेसवां भरूं बो करून परदेसांत आसात ते आमच्या बाबा भयणाचो आमी खेरीत भाशेन उगडास करता. वावर तोंद्याक लागून पयस आसात, गांव घरांतान पयस आसात, तांचो खेरीत उगडास करून तांचेरूय हे आमच्या आवयचो आशिर्वाद पडूं म्हूण ह्या मिसांत आमी मागतां. सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा निष्कलंकांक वर मारीक तुझ्या पुताचे माते माये कुडी ओत्म्या सोय स्वर्गीच्या वैभवा तुवें उबान वेली आनी हे पोरिया के पोवीच सोबेचो बोरवासो तिचे सोबे तुवें सोपूर्णाये पावयलो. आमचे काळी जमीन मोन सोदां सोर्गीच्या सुखाचेर दोरून कालतिकायेन आनी मोगान ह्या संवसारांचे उंग आनी शेकी आमचे मायेच्या वैभवान वाटो सोडूं आमकां फावो कोर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुताचे ख्रिस्ता पूर्वी
तो करो देव तुझे सव्यानि पवित्र आत्मिच्छा एक पुनान जियतानि राजवर सलोईता सासनाचा सासना प्रकाशनेच्या पुस्तकावेले वाचो. स्वर्गार देवाचे मंदीर उक्तें जालें आनी तातूंत कोरारची पेट दिश्टी पडली आनी उपरांत स्वर्गार एक मोठी खुणा दिश्टी पडली. सुर्या न्हेसलोली एक बायल, तिच्या फांया तोला चोंद्रीम आनी तिचे तकलेर 12 नखेत्रांचो मुकूट. ती बोलांत जावची आसली आनी तिच्या प्रसूत विणेक लागून ती बोबो हुयेली मारताली. आनीक एक खुणा स्वर्गार दिश्टी पडली, एक वरिश्ठ तांबडो लाल 7 तोकलांचो आनी 10 शिंगांचो हार. ताचे दर एके तकलेर 1 मुकूट आसलो. ताणें आपले शेपडेन मोलबावेल्या नखेत्रांचो 1 तिसरो वांटो कोसलून संवसारांत उडयलो आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक पुरसूत जावंक आसली ते बायले मुखार आर उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. लोखंडाच्या भेटकाटेन सगळ्या पोरजांचेर राज चलयतलो तो. तिच्या भुरग्याक नीट देवा सोरशीं आनी ताचे सोदरे सोरशीं उबारून व्हेलो आनी बायल अरण्यांत पलून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केलो. तेन्ना स्वर्गार एक मोठो तालो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचें थारण पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दाखोवन जाली. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. जबाब, ओफिर्याच्या भांगारा नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. ओफिर्याच्या भांगारा नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. राजकुंवराणी तुका नोमान करूंक येता. ओफिराच्या भांगारान नेटयलोली तुज्या उजव्याक बसल्या राणी. जबाब, ओफिराच्या भांगारान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आयक दुवे चोत्राय दोर, म्हज्या उतराक कान दी. तुजो गांव लोक विसोर आतां, तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सुरुपायेक भुलतलो राजा, तुजो पोती तो ताची सेवा भक्ती कर. जबाब, ओफिसच्या भांगरान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आनंदाच्या संतोशाच्या उलासांनी तांकां व्हरतात. राजाच्या मंदिरांत कुहरांनी प्रवेश करतात. जबाब, ओफिसच्या भांगरान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिठीवेले वाचप. भावां भयणांनो, खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यांत ताचें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन केला. कित्याक एका मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एका मनशा वरवीं मेलेल्यांचें पुनर्जिवनपणूय आयलें. आनी जशीं आदवां सोवें सोगलीं मरतात, तशींच क्रिस्ता सोवें सोगलीं पुनर्जिवंत जातोलीं. पूण सोगलीं क्रमा प्रमाणें आपआपल्या जाग्यार. पयलो प्रथम फळ कशें क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना
क्रिस्ताची ती सोगली उपरांत सगळ्या प्रधानांचो अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो भस्म करून तो आपलें राज देवा बापाचे आदीन करतलो आनी तेन्ना संकटाची सपादनी कित्याक आपल्या सगळ्या दुस्मानांक पांयतोळा मस्ती पर्यान ताणें राजवट चलोवंक जाय भस्म जावपाचो दुस्मान दुस्माना मदलो निमाणो दुस्मान म्हणल्यार मोर्न देवाचें उतोरें देवाचें वडकार सगळीं उबी रावया मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराची रस्त्या एका शारांत दोंडवणान गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केले एलिझाबेथीन मारियेचे नोमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलोल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पोवीत आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताड्यान तिणेन म्हणलें ओस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फॉल आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरशीं येवची म्हूण खुंयचें म्हूण म्हाका फावो जालें तर पडे तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कान्नार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी तर देवान तुका सांगलां तें घडटलें आनी मारियेन म्हणलें म्हजो आत्मो सर्वेश्वराक वाक कांटा म्हज्या तारुका देवा सोबे म्हजो जीव मुरगडटा आपले लान्वीक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सर बलिश्ट तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया आपल्या बावड्याची तो शक्ती दाखयता काळजांत गर्व धरतल्यांक काळजांत गर्व दवरतल्यांक दिसपटायता पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता खालत्या मनशांक उंच उबारता
बुकेल्यांग तो बोर्या बोर्या देण्यांनी बोरता ग्रेस्तांग रिक्या आतानी परो धाडटा. आपले काकलुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इज्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्रहमांक आनी ताचे संस्थीक नीते काडी केल्ली भासावणी पाळली ताणें विश्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, एक तेग जाण इश्ट आसले खूय आनी हे तेगूय इश्ट आपणाच्या गांवांत कितें तरी सुदारप हाडूंक चिंतालेच. एक दीस तेगा इश्टान एक येवजण काडली आनी म्हणलें, आमी राजा कडेन वचुया आनी जी कितें येवजण ह्या गांवा पासत आमचे लागीं आसा ती राजाक उक्ती करुया आनी राजा कडल्यान आमकां दुडू आनी आदार घेवया. पयलो इश्ट गेलो खंय राजा कडेन आनी म्हणूंक लागलो, पडे राजा, ह्या आमच्या गांवांत देवाक एकूय मंदीर ना. म्हणटकच हांव ह्या आमच्या गांवांत एक मंदीर बांदूंक कोत्तां देवाक, म्हाका दुडवांचो आदार दी. आनी राजानकूय ताका कांयच एक दोमडी पर्यंत दिली ना. निराशी जावन तो आयलो खंय आनी सांगूंक लागलो ह्या दोनूय इश्टांक आपणाच्या, पळय हांव राजा कडेन गेलो आनी राजान म्हाका एक दोमडी पर्यंत देवाक मंदीर बांदूंक दिली ना. दुसरो इश्ट म्हणूंक लागलो, मंदीर मारूंक बांदूंक घडये देव राजान तुका कांयच दिलें ना, म्हाका जाल्यार सेरतार राजा एक हॉस्पिटल बांदूंक आपणाचो आदार दितलो. आनी तो एकूय राजा कडेन गेलो आनी राजा कडेन गेले उपरांत राजा मुखार ही ताणें अर्ज दवरली, रिक्वेस्ट दवरलो आनी म्हणलें, राजा पडे आमच्या गांवांत एक पुरयान हॉस्पिटल ना, दुयेंतीची सेवा चाकरी करूंक हांव एक हॉस्पिटल बांदूंक करतां, तुजो आदार आनी तुजे दुडू आमकां दी. आनी राजान खंय ताचें आयकलें ना, तोय रित्यांतांनी भायर सरून आयलो. आनी तेन्ना ते इश्ट म्हणूंक लागले, खंय तुकांय कांय दिलें ना? तो म्हणूंक लागलो, ना कांयच दिलें ना. तिसरो इश्ट म्हणूंक लागलो, हांव म्हजी अर्ज घेवन वेतां, हांव ह्या गांवांत एक धाकटुलें इस्कॉल काडूंक चिंतां आनी पळयतां राजा आदार दिता जाल्यार. आनी ते खंय दोगूय इश्ट ताका हांसूंक लागले, राजान देवाक मंदीर दिवंक ना, राजान दुयेंतींक हॉस्पिटल दिवंक ना, आनी राजा तुका शिकप करूंक तुका इस्कॉलाक दुडू दितलो म्हाका दिसचो ना. आनी असो खंय हो राज्यान भितर सरलो, राजवडकेन भितर सरलो आनी भायर सोदता आसतना दोनूय हातांनी बॅग घेवन आयलो, जायते दुडू घेवन आयलो खंय. आनी हे दोगूय इश्ट खंय अजाप जाले आनी ते म्हणूंक लागले, कितें म्हूण तुवें राजाक सांगलें? राजान देवाक मंदीर दिवपाक एक पयसो दिलो ना, एक हॉस्पिटल बांदूंक राजान एक पयसो दिलो ना, पूण इस्कॉल बांदूंक तुका 2 पोटल्यो भरून ताणेन तुका दुडू दिलो. आनी तेन्ना खंय हो तिसरो इश्ट म्हणूंक लागलो, खंय सांगचें म्हणल्यार हांव राजा कडेन वचूंक ना, हांव राजाची आवय कडेन गेलो आनी राजाची आवय कडेन हांवें ही म्हजी अर्ज घातली आनी राजाची आवय गेली आनी राजाक सांगलें आनी राजान आवयचें उतर सकला उडोवंक ना, राजान रोखडोच आदार दिवपाक हे पळय दुडू दिलेच. मोगेच्या म्हज्या बाबा भयणीनो, भावार्थाचे नदरेन जेन्ना सोर्गीचे आवय लागीं आमी मागता तेन्ना देव आमकां दिल्या शिवाय पाटी रावना. पवित्र पुस्तकांत जरी तर आमी नदर मारली जाल्यार एके आवयचे मागणें एकेरीत मागणें म्हूण आमकां उगडास येता. कित्याक एके आवयच्या मागणेन त्याग आसा, मोल आसा आनी ते फलादीक आसा.
आदल्या कोरारान आमी जोरी तर नोदोर मारली जाल्यार जोसेब देत ही आवयची खबर आमकां मेळटा. जेन्ना फाराव पातशायेन एक कायदो काडलो की एब्रेव पुतांक जिवेशी मारचे तेन्ना हे जोसेब जोसेहेबेत ही आवय कितें करता, तिका जल्मल्लो पुताक घेवन ती पाटल्यान घालता आनी देवा लागीं मागता, सर्वेश्वरा ह्या म्हज्या पुताक राख आनी सांबाळ, आनी त्या पाटुल्यान घालता मोजेसाक. आनी आमी जाणा कशे भाशेन देव ह्या मोजेसाक राखता सांबाळटा. हाना नांवाची एक स्टोरी आसलेली, आवयपणाच्या देण्यांक ती रावताली, जाय तो काड मागल्या उपरांत देव ताची कूस उकटी कोत्ता, तिका पूज जाता, आनी जशें देवान तिका जशें तिणें देवाक भासायल्लें आपणाचें मागणें आयकत जाल्यार आपूण करतली म्हूण ती सामुयेला काडून देव मंदिरांत भेटयता. नव्या करारान आमी नोदर मारीत जाल्यार जेजूय एक खेरीत भशेन जेन्ना एक आवय सांगता तेन्ना आयकता आवयचे ओर्स, त्याच बरोबर जेन्ना आवयचे दूख तो सजमता तेन्नाय आवयच्या मागीन आसतना पुरयान एके आवयच्या दुखाक जेजू रोखडोच पावता. आमकां मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 15व्या आवेश्वरान आमकां मेळटा ही कॅननायट ओस्तोरी आवय येता आनी जेजूच्या पांयां पडटा आनी म्हणटा, सायबा म्हाका पाव, म्हज्या आदाराक पाव, म्हजे दुवेक बरी कोर. आनी जेजू हे आवयचो भावार्थ पळोवन हे आवयचे मागणें आयकून ताचे दुवेक त्याच वेळार बरी करता. त्याच बरोबर आमी पळयता ही नाहीमची ओस्तोरी लुकाच्या शुभ वर्तमानान 7व्या आवेश्वरान 11-17 हातून आमकां मेळटा. ती आपणाच्या एकल्या पुताची तीर्थ घेवन वेतालीच तेन्ना ही आवय कांयच म्हणिना, पूण हे आवयचेर नोदर घातल्या उपरांत जेजू चूर चुरता. आनी जेजू ही आवय सांगनासतना ही आवयच्या एकल्या पुताक तोरण्या पोताक तो जिवंत करता आनी तिच्या आवयच्या हातान दवरता. म्हणटकच मोगाच्या बाबा पुड्यानो एके आवयच्या मागण्यांक खरेच भशेन खेरीत भशेन एक खेरीतपण आसा आनी तातूंत जायती पदवी आसा. आमच्या इतिहासान क्रिस्तांवपणाच्या इतिहासान कितल्याच आवयांची खबर आमी आयकल्या, कितल्या आवयांनी आपणाच्या भुरग्या पासत मागलें आनी ह्या आवयांनी भुरग्या पासत मागून आज भुरग्यांक बरेपण तांच्यांनी मागून घेतलेले आसा. म्हाका उगडास आसा हांव एक म्हजे इगोरजेन आसलेलो तेन्ना एकली आवय दिसा दिसपटी मिसाक येवन आपणाच्या पुता पासत मागताली, पुताक बरी सिरीस मेळची, पुतान आपणाची वायट संवय सोडून ताणेन बरें जिवीत जियोवचे. आनी हांव तिका सदांच भाग्यवंत मोनिका म्हणटालो. आनी खरेपणी ती मरचे पयली तिका हें सूख आपणाच्या पुताचें पळोवंक मेळ्ळें. पुतान आपणाचें जिवीत बदलून बरें वावराक तो लागलो. जायती वर्सां ही आवय आपणाच्या पुता पासत मागताली. अशें आमी म्हणटा एके आवयच्या मागण्यांक देव आयकता जाल्यार एके आवयच्या शिरापांक पर्यंत देव आयकता. म्हणटकच देव एके आवयचें उतर भायर उडोवंक सोदिना. आज आमचो विशय जावन आसा स्वर्गार उबारून व्हेल्ले माये आमचे पासत माग. सायबीण मायचें जिवीत मागण्याचें जिवीत जालें. तिणें सदांच आपणाच्या जिवितान मागणें केलें. वेगवेगळे तरेची मागणी सायबीण मायन आपणाच्या जिवितान केलीच. जेन्ना तिच्या जिवितान दुबाव आयले, जेन्ना तिच्या जिवितान ती घुस्पली तेन्ना कसले मागणें केलें आवयन? हे सुर्गीचे आवयन आप समर्पणाचें मागणें केलें. गाब्रियल बोडवो येता आनी म्हणटा मारिया तूं कुरपेन भरलोली, तूं एका देवाच्या पुताची आवय जावची आसा. ती घुस्पली आनी गाबोल्ली आनी तेन्ना ती म्हणटा जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा परमणे, म्हजी खोशी न्हय पूण बापाची खोशी म्हजे सवे जावन दी. ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा परमणे. सो तेन्ना जेन्ना ती दुबावान वाचता, जेन्ना ती आपणाच्या जिवितान घुस्पता तेन्ना आपणाच्या जिविताचे आप समर्पणाचे मागणें ती करता. जेन्ना ती खुशाल आसता
जेन्ना तिच्या जिवितान खुशालकाय आसता तेन्ना ते दिनवासनेचे मागणे ती करता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकला कशे भशेन देवाची तूस गीत तिणेन गायले, कशे भशेन देवाक तिणेन वाकडलो, दिन वाचलो, ताची मोहिमा पुरगटली. कित्याक देवान तिचेर केलोल्या सगळ्या बरेपणा खातीर. सो देवाचे बरेपण अनुभवले, देवाक तिणें दिन वाचनेचे मागणें केलें. जेन्ना काना गांवान हो नवरो गोरजेक सांबडलो, तांचो सोरो काबार जालो, लोजेक तो सांपडलो, तेन्ना ही तांची गरज ओळखून मारिया एक भावार्थाचे मागणें जेजू सरशी करता. पुता तांचो सोरो काबार जाला आनी ती जाणा जेजू उदकाचो सोरो करूंक पावतलो म्हण. आनी ह्याच खातीर ती शिसांग म्हणटा तो सांगता ते करात, कित्याक सायबीण मांय भावार्थ आसलेलो की तिचो पूत, की तिचो पूत उदकाचो सोरो पर्यान कोत्तलो म्हण. मगच्या बाबा बणेनो जेन्ना गरज पडटा तेन्ना भावार्थाचे मागणें करता, जेन्ना दुखी खोतींनी पडटा तेन्ना मगच्या भाव बड्यानो तिचे मागणें ओगेपणाचे. जेन्ना ती जेजूक घेवन जेरुसलेमांत वेता आनी सिमियाव तिका आपणाच्या हातान जेजूक दवरता तेन्ना म्हणटा, उस्तोरे एक तोरसात तुजी कूस आस पास रिकतली. आनी तेन्ना मारिया हे सगले गांठीक बांदून दवरताली. खुर्सा मुडी ओगेपणान हे जेजू आपणाच्या मोगाचे अपुरबायेच्या एकल्याच पुताचे कोश्ट दोग ती सोंसता तेन्ना ओगेपणाचे मागणें कोत्ता. ओगेपणाचे मागणें देवाचो मिस्तेर, देवाचो गूट देव जाणा असले मागणें ती करता. देवाचेर ती शिणना पूण ओगेपणाचे मागणें कोत्ता. आनी भाऊ भयणांनो जेन्ना तिच्या जिवितान निराशीपण, शिसांच्या जिवितान निराशीपण आयले तेन्ना तिणेन बरवशाचे मागणें केले. आमकां दोरमदुताच्या इतिहासान मेळटा जेन्ना शीस भिरांतीन आनी सगले निराशीपणान दारां बंद करून आसलेले तेन्ना मारिया जेजूची आवय तांच्या सांगाता तांचे बरोबर मागणें करून आसली, बरवशाचे मागणें की जेजू पुनर्जीवन जातलो. मगशा भाव भयणांनो आमच्या जिविताचे दोर एका भागाक ती आमकां सगल्यांक मागण्याचो नमुनो जाता. आमच्या गरजेक, आमचे भिरांतीन, आमच्या हुस्क्या खोतींनी, आमचे दुखी कश्टांनी मागणें करून, आमचे पासत विनंती करून ही आमची आवय जाणा. आज तिची आमी स्वर्गार व्हेल्ली ती परप समरंभता, तिका कुडी अत्म्यासयत देवान स्वर्गार व्हेली कसल्या कारणा पासत. पयले आनी वयले सुवातेर देवान तिका कुडी अत्म्यासयत स्वर्गार व्हेली कित्याक तिच्या निर्मळ जिविता पासत. तिणे आपणाची जिवीत निर्मळकायेन जियेली, पातकाविणे ती जियोंक तिणेन प्रयत्न केलो. ती म्हणटा म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना. जरी तर ती लग्नाचे उतर जाल्ले जुजे लागीं शी वॉज गिवन इन टू मॅरेज बट हर मॅरेज वॉज नॉट कॉन्सुमेटेड. आमी जाणा तिचे आख्खे जिवीत निर्मळकायेचे जिवीत जाले. जुंयसर ती दिसती पडल्या थंयसर हो संदेश तिणें दिलो, निर्मळकायेचे पवित्र अपवित्रपणान आपूण जियेली म्हणून. मगच्या भाव भयणांनो आनी ह्याच खातीर ती ह्या संवसारांतूच आसतना तिणें आपणाचो आत्मो नितळ निर्मळ सांबाळलो देखून देवान तिका कुडी अत्मेसयत स्वर्गार व्हेली. देवान तिका कुडी अत्मेसयत स्वर्गार व्हेली कित्याक तिणें सदांच देवाची खुशी केली, आपणाची खुशी केन्नाच करूंक ना. तिणें सदांच देवाचे खोशयेक पयली आनी वयली सुवात दिली. जरी तर तिका जायते त्याग, कश्ट, त्रास काडचे पडले, उणेपण सोंसचें पडलें, तरी पूण हें सगोट तिणें केलें. कित्याक कित्याक तिणें आपणाच्या जिवितान देवाची खोशी पयली आनी वयले सुवातेर दवरली देखून. आनी देवाक ती मानवली कित्याक देवाची खोशी केली देखून देवान तिका कुडी अस्मेसय स्वर्गार व्हेली. तिसरे सुवातेर तिका कुडी अत्म्यासयत स्वर्गार व्हेली कित्याक ती एक जेजूची पयली आनी विस्वाशी शिस्त जाली. जेजूचो पाटलाव तिणें कदीच सांडूंक ना. शिसांनी जेजूक सांडलो कश्टा दोगदां वेळार पूण तिणें जेजूक केन्नाच सांडूंक ना. ती गोरवांच्या गोट्यान ते खुर्सा मोडी कालवार दोंगरार पर्यान, कारवार पर्वतार पर्यान जेजूक खुर्सार खिडायलो ते मेरेन पर्यान जेजू सांगाता जेजू बरोबर तिची विस्वाशी शीस कशी ती जियेली. आनी ह्या तिच्या विस्वाशी शीसपणा खातीर शीस कशी जियेली देखून तिचो इनाम कसो
देवांतिका कुड़ी ओतनेसय सरकार वेली आमी सगली मगशा बाब बुड्यान एक दीस मरतले हांव. ही आमची यात्रा ह्या संवसारांतली काबार जातली आनी ही काबार जातकच आमी देवा मुखार आमचे जोडटेक उबी रावतले हांव. तेन्ना देव आमकां सरकार घेतलो गाय दुबाव विण घेतलो. जरी तर आमी मारिया आमची आसूम सायबीण आमची आस्करणी भशेन आमच्याय जिवितान ह्यो तीन वस्तू आमी जियेल्यो जाल्यार आमी दुबाव विण सायबीण माय भशेन देवूय आमच्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हरतलो. पयले सुवातेर देवाची खोशी करूंक जेजू म्हणटा म्हाका सुमिया सुमिया म्हणटात तिनूय, पूण जी कोण म्हज्या बापाची खोशी करतात ती की सुर्गीच्या राज्यांत भितर सोदतली. सुमिया सुमिया म्हणूंक सोंपें, पूण बापाची खोशी करूंक आमच्या जिवितान आवघड. त्याच बरोबर भाग्यवंत जीव हांव आपणाचे पयले चिटीन दुसऱ्या आवेस्वरान 17 ओळीन अशें म्हणटा, संवसाराच्यो वंडावण्यो आनी संवसाराच्यो खोशयो तात्पुरत्यो दोनूच दिसांच्यो, त्यो रोखड्योच नाटक जातात, पूण जी कोण देवाची खोशी करतात ती सासनांक जी येतात. भाग्यवंत जिवाची पयली चीट दुसरो आवेस्वर 17 ह्या संवसारांतल्यो सगल्यो खोशयो दोनूच दिसांच्यो तात्पुरत्यो, तातूंत आमचो भस्म जाता, पूण जी कोण देवाची खोशी करतात ती सासनाच्या जिवितांत तोखतात. आनी वय मगशा बाब बड्यानो ह्याच खातीर आमी जरी तर देवाची खोशी केली जाल्यार आमी सासनांक तोखतले, आमी सासनांक जिवी उरतले. पूण भाव बड्यानो मनीस खोशी आमी आडामासाची म्हणटोच देवाची खोशी करूंक आमकां आवघडाय. कितले पावट आमी रोजावां दितले, एक्सक्यूजीस दितले देवाची खोशी करूंक, आमची मोती प्रमाणे आमच्या वंडावण्या प्रमाणे आमचे खोशे प्रमाणे आमचे जिवीत सारूंक सोंपे. आमकां आपलेपणान जिवंक आमकां एकदम सोंपें जाता. आमकां कितें बरें दिसता, आमकां कितें उपयोगाचें आसा तें करूंक आमकां बिलकूल बरें दिसता. पूण भाव भयणांनो जें कितें देवाक जाय तें करूंक आमकां कितली आगोडाय भोगता. घुडये देवाक जाय आमी दुसऱ्यांक भोगसणें दिलोले, जायत घुडये देवाक जाय आमी दुसऱ्यांचें बरेंपण पळयलें, घुडये देवाक जाय आमी आप स्वार्थपण सोडून निरस्वार्थपणान जियेलोली. जेन्ना आमी हें करतां तेन्ना म्हाका शपा पडनो मारिये भशेन आमी स्वर्गार वेतले. दुसरे सुवातेर निर्मोलपणाचें जिवीत मारिये आमची आवय जियेली. आनी ह्याच खातीर भाग्यवंत पावलू कोरिंथकारांक बरोवन म्हणटलो 16 19 तुमची कूड जावन आसा पवित्र मन पवित्र आत्म्याचे मंदीर, तुमची कूड जावन आसा जेजूची कूड, तुमी जेजूचे कुडीचे सांदे म्हणटकूच आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचे मंदीर, आमची कूड जावन आसा मगशा बाब बड्यानो जेजूच्या उदार कुडीचो सांदो. वी आर द मेंबर्स ऑफ द बॉडी ऑफ क्राइस्ट. जरी तर आमी जेजूचे कुडीचे सांदे, जेजू पवित्र जाल्यार आमी आमचे कुडीची पवित्रपण सांबाळूंक, भोव करून आमचे कुडींत भोव करून बरे भशेन माणसुगेन जियोंक, जावं आमचे मन आमचे काळीज नितळ निर्मळ दवरूंक, आमचे न्हेसप आमचो स्वभाव आमचे उलोवप नितळ निर्मळकायेचे आसूंक, आमचे आवडे अपवित्र आसात जाल्यार ते पवित्र करूंक. आज काल मगशा बाब बड्यानो जी आमी सिरियलां पळयतां, जी आमी मुवीज पळयतां, जे आमी वॉट्सॅपाचेर सोशल मिडियाचेर जे कितें आमी सोशल मिडियाचेर बॉम्बार्ड आमकां करतात, जायते आमकां सवलती मेळटा जंयसर आमचे कुडीचेर आड आमी पातक करूंक. असल्या वेळार मगशा बाब बड्यानो खंय तरी आमी स्टॉप घालूंक, खंय तरी आमी बंदी घालूंक, खंय तरी आमी असल्या वायटांतली असल्या रेबांतली भायर सरूंक गरजेचें जावन आसा. नाजाल्यार मगशा बाब बड्यानो आमी आमचो आत्मो विभाट्टले. निर्मळपणाचें जिवीत जियोंक आमकां आज मारिया स्फूर्ती आनी आमचे पासत विनंती करता. निमाणे सुवातेर बाबा बड्यानो आमच्या जिवितान आमी जेजूचे शिस्त जावंक गरज, देवाचे उतर वाचूंक, मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवन भावार्थान मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवन पेल्याच्या उसक्यान आमी जेन्ना वाडटांव तेन्ना मगशा बाब बड्यानो आमी जेजूचे शिस्तांक पावता. जेजू म्हणटा जो कोण म्हजे फाटल्यान येवंक करता ताणें आपणाचो खुरीस घेवचो
म्हजो शीस जावंक सोदता ताणें आपणाचो कुरीज घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. जो कोण नांगराक हात घालता ताणें फाटल्यान आनी ओडून पडचें न्हय, तो स्वर्गीच्या राजाक पुरतो न्हय. दुसऱ्या उतरांनी जेजूचो शीस जावप म्हणल्यार त्यागाचें जिवीत जियप, सॅक्रिफिसाचें जिवीत जियप. म्हगेच्या भाव भयणांनो, एक दीस खूंय भाग्यवंत पेद्रू स्वर्गीच्या राजान स्वर्गार जायत्या जाणांक सुटी कोत्तालो, खूंय क्लीन कोत्तालो. कोणाक स्वर्गार धाडूंक जाय, इफेर्नान धाडूंक जाय, कोणाक पुर्गोतोरीन धाडूंक जाय थिंगां धाडटालो खूंय. आनी थोड्यांक स्वर्गार धाडूंक जाय तांकां भितर काडले खूंय स्वर्गार ताणें. आनी ताचो दिसाचो वावर सोंपल्या उपरांत खूंय ताणें पळयलें की स्वर्गार थोडे लोक आसात जे ताणें पुर्गोतोरीन धाडलेले ते भोंवताले खूंय. तो जाप जालो, अरे हे आनी कितें काय म्हणूंक लागलो, हांवें म्हाका दिसता हांकां पुर्गोतोरीन धाडलेलेच, हे स्वर्गार कितें कोत्तात भितर. तो जाप जालो खूंय आनी तो जेजूक म्हणूंक लागलो खूंय, सोमया पळय ह्या मनशांक हांव दारा भायर रावून तांकां हांवें पुर्गोतोरीन धाडलेले, हे अकस्मात स्वर्गार कशे पावलेत. आनी तेन्ना खूंय जेजून ताका आसून म्हणलें, हें काम म्हजे मायेचें जावंक जाय, यो दाखयता म्हणूंक लागलो खूंय. आनी पेद्रूक गेले खूंय आनी थंयसर स्वर्गीच्या स्वर्गार एक जोनेल आसा, त्या जोनेला कडेन व्हेलो खूंय. पळयता जाल्यार जोनेला कडेन सायबीण माय आसा आनी तिणेन खूंय कोंत सोकला दवरला. जो पेद्रू लोकांक पुर्गोतोरीन धाडटालो ती खूंय सायबीण माय आपणाचें कोंत थंयसर दवरलेलें, ते कोंताक धरून खूंय तांकां वयर काडून स्वर्गार हाडटाली. मोगेच्या भावा भयणांनो, हेंच आमची आवय करता. आमचे पासत ती मागता, आमचे पासत ती विनोती करता, आमचे पासत ती थांबून आसतना प्रार्थना करता. हे मारियेक दीन वासून तिची देख घेवन आमी सगळीं देवाची खोशी करून निर्मळ जिवीत जिवन आनी जेजूचे विश्वासी शीस जावन एक दीस स्वर्गीच्या राजान पावूंक आमकां ह्या बलिदानांत कृपा आनी बोर मागुया. सगळीं आमी उबी रावुया आनी आमचो भावार्थ आमी सगळीं हे पुर्बेस मयार सगळ्या विश्वासान आनी भावार्थान पोरगोटुया. सत मंथा देवाक स्वर्गार आनी प्रथमेच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुद्दां आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबळो आंखवार मरियेता सोंपलो कोस प्लेतारो ताका कोस सुसले ताका कुर्सार चोडलो तो मेलो आनी ताका नकी पिलो तो मेल्ले मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चोडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलो बाबा भयणांनो, सगळ्या विश्वासान आनी भावार्थान आमचे आस्कारनी आसून सायबिणीचे मजतीन आमच्यो आनी पवित्र सभेच्यो गरजो सगळ्या विश्वासान आनी भावार्थान आता आमी घालुया. आमच्या पाप सायबान, भिस्म सायबान आनी सगळ्या भिस्मांनी आपले पोरजेक स्वर्गीच्या जिविताची ओळखीन आनी जाणवायेन वाडोवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या भारताच्या आनी गांवच्या सरकारान पोरजेचो एकवट गोट सांबाळूंक आनी सगळ्या मनशां मदें शांती विस्तारून तांकां देव जाणवाय फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. दोर वेलसांवचे कुटुंबाचेर आनी सगळ्या वांगड्यांचेर जीं हांगा आसात पोरदेसांत तारवार व दुसऱ्या जांग्याचेर वावर करतात तांकां आनी आमकां आसुमता सायबिणीचे मजतीन
देवीक आशीर्वाद आनी भलायकी फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमच्या गांवच्या मेल्ल्या वांगड्यांक सासनीक विसव आनी तांच्या कुटुंबांक बुजवण फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सुर्गीच्या मोगाड बापा, सगळे भक्तीन आनी भावार्थान केल्ली आमची मागणी तूं दुयेन आयकून घे आनी बो करून सायबीण माई आमच्या आस्करणेचे मजतीन आमकां सगळ्यांक तुजे कुरपेन आनी मोगान राखांनी सांबाळ. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Spora deva swika म्हज्या भयणी बाबानू हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण आमी मागुया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा तुवें भाग्यवन दाखवार मारीक स्वर्गार उबारून व्हेल्ल्या देखून सगले रचने बरोबर हो वाखाणणेचो योत्न आमी तुका भक्तीन समर्पिता. तिचे विनवणेक कान दिवन ह्या योजना वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजो आमचेर देवोय आनी तुका ओंत्रेकूंक आमची खरजा मोगान पेटोय. ह्या उज्यान आमकांच बदलून आमचे उद्देश सगलो संवसार पुनर्जिवनपणाचे मोहिमेक तयार कर. हें आमी माग तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे हासू तुमचे सोवे आसू आमची काळजा उभारूया. आमी ते सर्वेस्पराय उभारतां सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशे आमी करूंक पावो सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सर्पोद्वेदारानी सासनाच्या देवा सर्वकल्याणी सर्वथाय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या पूर्वी आमी तुका दिन वासू फावो. ओहू कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो वड दीस वो संतोसाचो ताचे माईच्या स्वर्ग वर्णाचो तो देव सैमान एकलोच पुतुसो तुझ्या सांगात रोचणार सर जिवाचो तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या उतरा वरत्या ओशापान मनशा सैमान पोत जावो नाहिलो. बाकी दाखवार मारेचो देखून देवा मातेक तुवे कुसूंक सोडली नाय फोंड
Bogorajča di saktika uclja sorgar, uban veli. Moj meke gdje so pun zali, te tuče poviso veco, ti kakeli oromani rupkar. Tuče vač sur porče co kitli, keli ti katir borvaso, keli busvoni co taro, dekun vordu nozo to slianonda, Marici tu skitam ce corun, surgicia sordota bocta sagati, ami tu ce kirton nirontori gaita. Baba Krastu povet, tu soglea povet panaci zor, tu sha povet ratmian daduni deni povet kor monami magtau, zaunti amkam cha sumia Jesu Krista ci kud anik rogot. Aple iskoshin kost moron so sungve cha adin tani undo getlo, tu kadin vasun to mullo, to aple ashi sandilo ani mulle. Oh, tu mi someskeya, Anihi kaya, ihi moshi hihi kur, tumche paso tso mohur pohuchi. Tehes porije vonzatos, tane kals ketli, tukano viandin vaslo, ti apliashi sandili hani mule. Tumi someskeya, ani atle pihiya, imo charokta chikals. Noviani sasni korara ceroko, patka cehi boksone merča, tum cehi pasot, ani somes munča pasot, te varo tole, emoša. Bavarta sugud purgotuya Jesu život sada, Jesu novem je dolo, Jesu novem je dolo. Baba, Jesu ča mornacu, ani punočevan panacu, ami bokti pani ugnas kuretao, ani hoči bita savundo, An hi sorvonici kaos tu ka sumor pitam. Tu se mukariyung ani tu jis seva kurung. Amka favo kelai dikun. Ami tu ka din vastam.
आणि जेजूची कूड आणि रोगो शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रिथ्मीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेर आमच्या गोवडी बापाक आणि सगळे यज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आणि तुजे इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसुडीत मुखा मोड पडयूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाची माई संगती भग्यवन जुजे तिचो भक्तिवंत आनी निर्मोड पोती भग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर बकरून भग्यवन जुजे वाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावरवीं त्या जेजू वरवी त्या जेजू संगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारां आसा आमचो दिसपटो गिरास आस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पात्रां बगस आनी आमकां तायनेक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वर्षान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलू दीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रोजवट की पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतान म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवीस सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी रासवड चळयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सोमयाची शांती सदाकाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती वाटूया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. ए देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणांत आमकां वांटो आ ती आमी खरेंच सुभागी. पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटलीच.
के सोमने सोशे उदो सोशे उदो ऊचा दिव्य बोल बिसले छे यों त्रंग सोरो बोलु बेचे रुशे बोगोर मन्ना शिवी न बोल जेसु आनी पोद्वी Se bogor maknashi vi namo Jesu ani poti Se bogor maknashi vi namo Jesu ani poti Se bogor maknashi vi namo Jesu Ani poti metau Jesu purna karsan purna karsan de la ponti de la vine de la vine katulolo ruka kando ruka kando vigololo kurisando kurisando dulce bogor matachi Jesu ani poti dulce bogor maknashi vi namo Jesu ani poti somiak amcha kalasani ami getla takar gandiya जाका सुमिया काळजांत कोमुनियाचे साकरमेंता वरवीं घेवंक मेळना तांचे खातीर मागुया आमचो याज्ञीक फादर डेनियल पेरेरा जाणे मिसाची बेट बेठयल्या आमचे खातीर मागलां देवाचें उतर परगटलां ताचे देण्या खातीर देवाक दिन वासुया देवान आमकां ह्या आवयचें देणें फावो केलां आसूम सायबीण तिच्या देण्या खातीर आमी देवा कारगां दिवया आनी त्याच जिजुताय आमकां ताची जाणवाय कुरपा बोळ मागून घेवया सगळीं बाराबर म्हणुया क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताची कुडी म्हजें तारण कर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादस कर नानय म्हाका उदकान कळणच्या पवित्र कोश्टान म्हाका घट करात तूं बरव्याचेसू चितान म्हाका आयक तुज्या गायेनी तूं म्हाका लिपय वेगळांव सोरूंक कोरीस दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे सोरशे येवंक तूं म्हाका फर्माय भक्तां सांगाती तुका वाखणच्याक आमेन मोहिमे बोन देवा आमच्या मोगाड बापा आंखवार मरियेच्या कुसव्यांच्यून आपले आवयची कोड चेसून संस्कारली आणि पुनर्जीवनपणाची मोहिमेक पुर्ती केली तोच जेसू आपल्या कुडी रक्तान आमकां पोसू आमचे भितर शियेता म्हूण आमी सत मानताव जावं तो आमकां ह्या आपल्या मासा रक्ताचे संस्कारा वरवीं आमच्या मोहिमेवन पुनर्जीवनपणाचे बी आनी खात्री हे देणे आमकां फावो कर तुवें सरकार उबान वेल्ले आमचे आवयचे विनवणे तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन तुमच्या विगार फादर मारियो वासाक आमी काळजांतान दिनवासता म्हाका ही मिसाची पुलिदान भेटोवंक संदी दिल्ल्या खातीर
आनी देवाच्या उतराची मोडणी करूंक दिल्ल्या खातीर आमच्या आसून सायबिणीन तुमचे आस्कारणीन तुमच्या आनी तुमच्या घोऱ्याब्यांचेर भरपूर आपणाचो आशिर्वाद घालूंक. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. आशीर्वाद घेवंक आमचे तकले बागोवया आनी दर एका आशिर्वादाच्या मागण्या उपरांत आमेन म्हूण आमी जबाब दिवचो. बाग्योंद आंकवार मायेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुडाची सोडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारे उदेशी जिविताच्या रोचणाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाडगून दवरूं. आमेन. आज आंकवार मारियेच्या पुरबे दिसा तुमी संतोष भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमचे आंकवार मायेचे मोजतीन सासनाच्या संतोषाक आमी सोगलीं पावूं. आमेन. आनी हांगा जोमा आसलेल्यांचेर भोव करून परदेसान ओ गांवघरान नांतांचेर सर पदवेदार देवा बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद देवूं आनी सदाकाल आसूं. आमेन. वचून येयात मारिये भाशेन देवाची खोशी करूंक निर्मळ जिवीत जेजूचे विस्वासी शीस जावन सर्गीच्या राजान भितर सरूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesus.